देवाचे सेवेंत जिवीत अवेसोर बारा म्हणटोच भाव भयणीलो, देवाचे व्हड कोणवाळायचो उगडास करून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें, पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात. तुमची खरी भक्ती म्हणल्यार हीच जावची. हे आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलोव नाकात, पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नवसरणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावं दी. अशें देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सोपून तें तुमी ओळखूंक पावतले. कारण फावो तेचे परस अदीक तुमचेच विशीं चिंती नाकात, पूण देवान मापून दिल्ल्या भावार्था प्रमाणे जण एकल्यान मर्यादीन आपलें मोल करचें म्हूण म्हाका देवान फुक्या दिल्ल्या दयाळे उद्देशी तुमकां जण एकल्याक सांगता. जशें आमचे कुडीक सोबार सांदे आसात पूण सगळे सांदे तेंच काम करिनात, तशें आमी साबार जाणां जावनूय क्रिस्ता सोवे आमचो एकचार जाल्ल्यान आमी एकूच कूड आनी आमचे मदलो जण एकलो हे कुडीचे दुसऱ्या सगळ्या सांद्यांक जोडलेलो आसा. देवान जण एकल्याक दिल्ल्या दयाळे प्रमाणे आमकां वेगवेगळी देणी आसात. देवाचो संदेश दिवचे देणे जाल्यार आपल्या भावार्थाच्या मापा प्रमाणे ताचो उपयोग करचो. सोबेची सेवा करचे देणे जाल्यार जतनायेन ती सेवा करची. शिकोवपाचें देणे जाल्यार फिकिरीन शिकोवचें. दुसऱ्यांक धीर दिवचें देणे जाल्यार उर्बेन धीर दिवचो. दुसऱ्यांक कितेंय दिताय तेन्ना उदार मनान दी. तुका दुसऱ्यांचेर अधिकार दिल्लो आसा जाल्यार भार घेवन कायदो पाड. दयाळ करण्यो करताय तेन्ना हांसते तोंडान त्यो कर. तुमचो प्रिती मोग दोंग नासलेलो जावं दी. वायटाचो द्वेश धरून बरें तेंच करीत राव. खरी भाव भयण म्हूण मोयपासान एकामेकाची आपुरबाय करून दाखयात. आपणा परस चड दुसऱ्यांक मान दियात. सगळ्या मनान बेसरमाय करिनासतना काळजाचे उर्बेन सोम्याची सेवा करात. तुमकां बरोसो आसा म्हूण खुशाल रावात. कोश्टां दोगदांनी तीर रावात. तामनासतना मागणें करात. गरजेक सांपडलेल्या तुमच्या भाव भयणीक मदत करात. वात्सुरांक उदारपण दाखयात. तुमकां दुमाडो दितेल्यांक आशिर्वाद दियात. होय, आशिर्वाद म्हणटा तांचेर शिराप घालूं नाकात. खुशाल आसतल्यां बरोबर खुशाल जायात. दुखेस्त आसतल्या बरोबर दुखेस्त जायात. सगळ्यांकूच एकेच तरेन मापान वागोयात. गोरवान फुलोवन भोवूं नाकात, पूण ल्हानाक खालत्यांक लागीं घेयात. आपणूच शाणी म्हूण चिंती नाकात. कोणाकूच वायटान फारीक करी नाकात, पूण सगळे मनशांचे नदरेक कितें वरते तें करूंक सोदात. घडटा जाल्यार सगळ्या लागीं शांतीन जियोंक तुमचे कडेन जाता तितलें करात. मोगाच्यानो पेल्याची सूद घेवंक सोदी नाकात. फारीकपण घेवपी देव आसा. पयत पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, फारीकपण घेतलो तो हांव, दिवंक जाय तें दितलो तो हांव, उलयता तो सोरेस्पोर. आनीकूय अशें बरयल्लें आसा, तुजो दुस्मान भुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी, तानेला जाल्यार ताका पिवंक दी, कित्याक अशें करून तूं ताका आपल्या कोडण्याची लॉज बोगोशी कोत्तलोय. वायटाक तुजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका, पूण बरें तें करून वायटाक हारय.